24. इसाक आनी रेबेक्का. अब्राहम आतां उतार प्रायेचो म्हातारो जाल्लो आनी सर्व कार्यांनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. आपले आस्तीचे कारबार चलयतल्या आपल्या घरांतल्या भोव मलगड्या सेवकाक ताणें सांगलें, तुजो हात म्हजे जांगे पोंदा दवर. ज्या कानानगारां हांव वस्ती करून आसां त्या कानानगारांच्या दुवा मदली एक बायल म्हज्या पुता खातीर तूं विंचून हाडचो न्हय. बगार म्हज्या देशाक वचून म्हज्या सयऱ्यां मदली एकली बायल विंचून हाडटलोय म्हूण सर्वेस्पराच्या सर्गा संवसाराच्या देवाच्या नांवान हांव तुका सपूत घेवंक लायतां. सेवकान जाप दिली, पूण ती स्त्री म्हजे सवें ह्या देशाक येवंक कबूल ना जायत जाल्यार तूं आयलाय त्या देशाक हांवें तुज्या पुताक पाटी व्हरचो. अब्राहमान जाप दिली, म्हज्या पुताक केदींच थंय पाटी व्हरिनाका. म्हज्या बापायच्या घराण्यांतलो म्हज्या देशांतलो म्हाका भायर काडल्या सर्वेस्परान सर्गीच्या देवान म्हाका भास दिल्या. तुका आनी तुजे संततेक हो देश हांव दितलों. तो आपल्या दुताक तुजे मुखार धाडटलो आनी तूं म्हज्या पुताक एक बायल हाडूंक शकतलोय. ती स्त्री तुजे सवें येवंक कबूल ना जायत जाल्यार तूं सपुतांतलो सुट्टलोय. म्हज्या पुताक मात्र खंयच्याय कारणाक लागून केदींच पाटी व्हरचो न्हय. सेवकान आपल्या धन्या अब्रामाचे जांगे पोंदा आपलो हात दवरलो आनी ह्या कार्या विशयांत सपूत घेतलो. सेवक आपल्या धन्याची 10 करी आनी ताच्या धनदिरव्यांतल्यो सर्व तरांच्यो मोलादीक वस्तू घेवन भायर सरलो आनी मेसोपोटेमियांतल्या नाहोराच्या शाराक गेलो. शारा मुखार आसलेले बांय कडेन कर्यांक दिंब्यांनी पडूंक ताणें सोडलीं. तेन्ना सांज जाल्ली. स्त्रियांनी उदक काडूंक येवचो वेळ तो. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, म्हज्या धन्या अब्रामाच्या देवा, आज म्हजें काम सुपळ जायशें कर आनी अशें म्हज्या धन्या अब्रामाक तुजी दया दाखय. बांय लागीं हांव उबो आसां आनी शाराच्या निवास्यांच्यो धुवो उदक व्हरूंक येतल्यो. हांवें पियेवचे खातीर तुजो कोळसो दया करून सकला देंवय म्हूण जे चलये कडेन हांव विचारतां आनी ती चली म्हाका सांगता, पिये आनी तुज्या कर्यांकय पियोंक दिता. तीच जावं तुवें तुज्या सेवका इसाकाक निर्मिल्ली चली. अशें तुवें म्हज्या धन्येचेर दया दवरल्याय म्हूण हांव जाणा जातलों. ताणें मागणें आखेर करचे पयलेंच बेतुएलाची धूव रेबेक्का आपल्या खांद्यार कोळसो घेवन शारांतावन आयली. बेतुएल अब्रामाच्या भावा नाहोराचो आनी ताचे बायले मिल्काचो पूत. तरणाटी चली भोव सुंदर आसली. कोणूच दादल्यान आपणूक नातल्ली अंकवार ती. बांयत ती देंवली. आपलो कोळसो तिणें भरलो आनी ती वयर आयली. सेवक तिचेशी धांवलो आनी तुज्या कोळशांतलें इल्लें उदक म्हाका पियोंक दी म्हूण विचारूं लागलो. म्हज्या धन्या, जाप दिली तिणें आनी कोळसो तक्षण सकला दवयलो आनी ताका पियोंक दिलें. ताणें पियोवन जातच तिणें म्हळें, तुज्या कर्यांकय हांव उदक हाडून येतां आनी तांकां जाय तितलें तीं पियों. तक्षण तिणें मोरगेंत आपलो कोळसो खाली केलो आनी परतून उदक हाडूंक बांय कडेन ती धांवली आनी सक्कड कर्यांक तिणें पियोंक दिलें. तो मनीस वगो रावन तिका पळोवंक पडलो. सर्वेस्परान ताचें पैण सुफळ केलां वा ना म्हूण समजोवंक तो अत्रेकतालो. पियोवन जातच त्या मनशान अर्दें शेकेल जडायची मुदी तिच्या नाकाक बसयली आनी 10 शेकेल जडायची भांगाराची 2 कांकणां तिच्या हातांत घालीं. ताणें विचारलें, तूं कोणाची धूव? तुज्या बापायच्या घरांत आमकां रात सारूंक जागो मेळत? तिणें जाप दिली, हांव बेतुएलाची धूव आनी म्हजो बापूय मिल्का आनी नाहोराचो पूत. आमचे लागीं बातण आनी तण भरपूर आसा आनी रात चरूंक सुवाती आसा. तेन्ना तो मनीस दिंब्याचेर पडलो आनी सर्वेस्परा मुखार सरपटून सांगी लागलो, सदैव जावं सर्वेस्पर, म्हज्या धन्या अब्राहमाचो देव,
ताणें म्हज्या धनयाक आपली कृपा आनी पातयणी केदींच उणी जावंक सोडूंक ना. सर्वेस्परान म्हज्या धनयेच्या भावाच्या घरा म्हाका सारके वाटेन हाडून पायला. चली धांवली आनी घडिल्लें तें सगळें आपल्या आवयच्या घराण्याक सांगूंक लागली. रेबेक्काक एक भाव आसलो. ताचें नांव लाबान. लाबान बांय कडेन आसलेल्या मनशा सरशीं धांवलो. ताणें आपल्या भयणीच्या नाकाची मुदी आनी हातांचीं कांकणां पळयलीं आनी आपले भयणीन अशें त्या मनशान म्हाका सांगलें म्हूण उच्चारलेलीं उतरां आयकलीं. देखून खऱ्या सवें बांय लागीं आसलेल्या मनशा सरशीं तो आयलो. तो म्हणालो, तूं म्हजे सांगाता घरा ये. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोलो मनीस तूं. हांगा भायर कित्याक उबो रावलाय? हांवें घर तयार केलां आनी तुज्या खऱ्यांकय जागो आसा. हें आयकून तो मनीस घरा भितर गेलो. लाबानान खऱ्यां वयल्यो वस्तू काडल्यो आनी तांकां खावंक बातण आनी तण घालें. सेवकाक आनी ताच्या मनशांक पांय धुवंक उदक दिलें. उपरांत जेवण हाडून मुखार दवरलें तेन्ना त्या मनशान म्हळें, हांवें कितें सांगूंक आसा तें सांगल्या शिवाय हांव जेवचो ना. तर सांग म्हळें लाबानान. तवळ ताणें म्हळें, हांव आब्राहामाचो सेवक. सर्वेस्परान म्हज्या धनयाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल्यात आनी तो ग्रेस्त जाला. ताणें तुका बोकरे आनी जानवरां, रुपें आनी भांगर, चाकर आनी चाकरणी, करी आनी गाडवां दिल्यांत. म्हज्या धनयाच्या बायलेन सारान उतार प्रायेर ताका एका चरक्या भुरग्याक दिलां आनी आब्राहामान ताका आपले सगळे आस्तीचो वारेस्तार केला. म्हज्या धनयान म्हाका सपूत घेवंक सांगून अशें म्हळें, हांव वस्ती करनासां त्या कानान घरा मदली बायल तूं म्हज्या पुताक विंचून काडचो नाय. बागार म्हज्या बापायच्या घराण्याशी वचून म्हज्या सयऱ्या मदली बायल म्हज्या पुताक विंचून काडटलोय म्हूण भासती. हांवें म्हज्या धनयाक सांगलें, पूण ती स्त्री म्हजे फाटल्यान येनासतना रावत जाल्यार? ताणें जाप दिली, सर्वेस्पर जाचे वाटेन हांव चल्लां आपल्या दुताक तुजे सवें धाडटलो आनी तुजें पैण सुफळ करतलो. म्हज्या बापायच्या घराण्यांतली आनी म्हज्या सयऱ्या मदली एक बायल म्हज्या पुताक हाडूंक तूं शकतलोय. तुवें घेतिल्ल्या सपूतांतावन तुका सुटका मेळोवंक जाय तर म्हज्या सयऱ्या सरशीं तुवें वचूंक जाय आनी तांणी तिका धाडूंक इन्कार केल्यार सपूतांतावन तुका सुटका मेळटली. हांव आज बांय कडेन आयलों तेन्ना हांवें म्हळें, सर्वेस्परा म्हज्या धनया आब्राहामाच्या देवा, हांवें हातीं घेतिल्लें पैण सुफळ जावं. आबळे बांय लागीं हांव रावलां. शहरांतावन उदक व्हरूंक आयिल्ले चलयेक हांव सांगतलों, म्हाका पियोवंक दी. जर ती म्हाका पिये आनी तुज्या खऱ्यांकी हांव पियोवंक उदक हाडून येता म्हूण सांगीत तर तीच जावं चली तुवें म्हज्या धनयाच्या पुताची बायल जावंक विंचलेली. हांवें म्हजे इतल्याक केल्लें हें मागणें आखेर करचे पयलेंच आपल्या कांदार कोळसो घेवन रेबेक्का आयली आनी उदक हाडूंक बांयंत देंवली. हांवें तिका सांगलें, दया करून म्हाका पियोवंक दी. तिणें आपलो कोळसो सकला देंवोवन म्हळें, पिये आनी तुज्या खऱ्यांकी हांव पियोवंक दितां. हांव पियेलों आनी तिणें खऱ्यांकी पियोवंक दिलें. हांवें तिका विचारलें, तूं कोणाची धूव? तिणें जाप दिली, हांव नाहोराच्या आनी मिल्काच्या पुता बेतुएलाची धूव. हांवें तिच्या नाकाक मुदी बसयली आनी तिच्या हातांत कांकणां घालीं. उपरांत म्हाका सारके वाटेन चलोवन हाडून म्हज्या धनयाच्या पुताक ताच्या सयऱ्या मदले चलयेक विंचून काडूंक कुमोग केल्ल्या सर्वेस्पराक म्हज्या धनया आब्राहामाच्या देवाक धर्नीर सरपटून आराधन केलें. आतां म्हज्या धनया थंय बरें मोन आनी पातयणी दाखोवंक तुमकां खुशी आसा जाल्यार म्हाका तें सांगा. खुशी ना तर तेंय म्हाका सांगा आनी हांव आनी एक वाट पळयतां. लाबानान आनी बेतुएलान जाप दिली, सर्वेस्परांतावन हें आयलां देखून
आमच्यान कांय सांगूंक जायना. आबळे, रेबेक्का तुजे मुखारच आसा. तिका घे आनी वच. आनी सर्वेस्परान सांगले प्रमाणे तुज्या धनयाच्या पुताची बायल ती जावं. ही उतरां आयकून आब्राहामाचो सेवक सर्वेस्परा मुखार धर्नीर पडलो. उपरांत ताणें मुस्तायकी आनी रुप्या आनी बंगाराच्यो वस्तू भायर काडल्यो आनी रेबेक्काक दिल्यो. तिच्या भावाक आनी आवयकी मोलादीक काणको ताणें दिल्यो. उपरांत तो आनी ताचे मनीस जेवले आनी पियेले आनी रात तांणी सारली. सकाळीं उठून ताणें म्हळें, म्हज्या धनया सरशीं पाटी वचूंक म्हाका सोडा. पूण रेबेक्काच्या भावान आनी आवयन म्हळें, चली थोडे दीस आमचे सवय रावोवन दी, सुमार 10 दीस, आनी उपरांत तिणें वचयत. सेवकान म्हळें, हांवें रावशें करिनाका. सर्वेस्परान म्हजें पैण सुपळ केलां. म्हज्या धनया सरशीं वचूंक म्हाका सोडा. तांणी जाप दिली, चलयेक आपोवन ती कितें म्हणटा म्हूण विचारया. चलयेक आपोवन ताणें विचारलें, तूं ह्या मनशा सवें वचूंक काबूल आसाय? वय, तिणें जाप दिली. अशें ताणें रेबेक्काक आनी तिचे आयेक आब्राहामाच्या सेवका आनी ताच्या मनशा सवें वचूंक सोडलें. रेबेक्काक आशिर्वाद दिवन तांणी म्हळें, जा तूं आवय आमचे भयणी, हजारांच्या हजारांची, तुजी संतत करूं स्वाधीन शहरां तिच्या दुस्मानांची. रेबेक्का आनी तिच्यो देडयो उठलीं आनी कर्यांचेर चडून त्या मनशा फाटल्यान गेलीं. अशें रेबेक्काक सांगाता घेवन सेवक आपल्या वाटेक लागलो. इजाक बेर लासाय रोयतावन फाटीं येवन नेगेबांत वस्ती करून आशिल्लो. एक दीस सांजेर इजाक शेतांत भोंवंक म्हूण गेल्लो आनी दोळे उबारून पळयतना करीं येतात तीं ताका दिसलीं. रेबेक्कानी दोळे उबारले आनी इजाकाक तिणें पळयलो. कर्यां वयली ती सकला देंवली आनी सेवका लागीं तिणें विचारलें, आमचेशीं शेतांतल्यान चलोन येता तो मनीस कोण? सेवकान जाप दिली, तो म्हजो धनी. तेन्ना तिणें एका तुवाल्यान आपलें तोंड धांपलें. सेवकान इजाकाक आपणें केल्लें सक्कट सांगलें. इजाकान रेबेक्काक आपल्या आवयच्या तंबांत भितर व्हेली आनी तिका आपली पतीन करून घेतली. इजाकान रेबेक्काचो मोग केलो. अशें आपले आवयच्या मरणा उपरांत ताका बुजावण मेळ्ळी.